7, 8, move to your left. Rung number 9, move to your left. Yes, you have to give 4 quarter turns. Your first quarter turn to your right. Relax. Your next quarter turn to your right. Well, ladies and gentlemen, make some noise. हॅलो, हांव सगळ्या लागीं मागता राष्ट्रगीता खातीर 1 मिनिट उबे रावचे. रिलॅक्स. युअर नेक्स्ट क्वार्टर टर्न टू युअर राईट. Old Gurdas Naik Chiranjeevi Fonda Music. Just thank you. बॉडी बिल्डिंग हे फक्त फिजिकल स्ट्रेंथ न्ही, ते एक डिसिप्लिन आणि डेडिकेशन आणि आर्ट जावन आहा. प्रत्येक पार्टिसिपंट फुडें सरचे असले कॉम्पिटिशनान आपलो टॅलंट आणि हार्डवर्क दाखोवन आपले कमिटमेंट हांगासर सादर करूं जाय. आणि तांकां जे विनर आसता तांकां सदांच बरें प्रोत्साहन मेळटा पब्लिका कडल्यान आणि तसोच टॅलंट आपलो दाखोवचो आणि ह्या कार्यक्रमांक शोभा हाडची. खूप बरें दिसलें, कारण केतन भाडीकर हो वेगळ्या पक्षाचो, हांव वेगळ्या पक्षाचो. समाजकार्य करतना कोणीच आमी पक्ष म्हणून पळयना, सगळे एकठी येता आनी काम करतात. केतन भाटीकराचें हांवें काम पळयलां, कोविडासून पळयलां. कोविडा वेळाचेर 24 तास तेजी एम्ब्युलन्स सर्वीस आशिल्ली. JMCन ते लोकांक पायताले, वखदां आल्या वखदां टायमार दिताले. आनी कितलेशे कार्यक्रम, ब्लड डोनेशन कॅम्प आसूं, कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प आसूं किंवा हेल्थ कॅम्प खूब घेतलेले आसात. क्रिकेट टुर्नामेंटा भितर काम करतात, फुटबॉल टुर्नामेंट आयोजीत करतात आनी सामाजीक क्षेत्रांत तेजें सदांच काम आसता. खरें म्हणजे तेका हांव खूब एक म्हाजो बरो मित्र तो. कोविडा वेळासून आमी थोडे मातशे लागीं जाले आनी काम करपाचें, खंयच्याय मनशाची काम केलें तें स्तुती करपाकूच जाय. आनी खूब बरें तेणें आयोजन हांगसर केल्लें आसा. सगळे तेजे सारथी आसा, सगळे ते पोटतिडकी हांगसर काम करतात. सगळ्यांचें स्वागत बरें केलें तेंच्यांनी आनी एक बरें बॉडी बिल्डिंग कॉम्पिटिशन घडोवन हाडिल्ले बद्दल हांव तेंचें खरेंच कौतुक करता. त्याच बरोबर बाब गुरदास नायका सारको 65 वर्साचो, बाब बारेटो 66 वर्साचो मनीस आज हांगा बॉडी बिल्डिंगे आपली कला तेणें दाखयली, त्या बद्दल खूब बरें दिसलें. की आम्ही हो प्रोग्राम खूप डिसिप्लिनान घेतला आणि खंयच्याय परिस्थितीन लोकांक त्रास जायनासतना आम्ही 11 ते 11:30 हो प्रोग्राम सोंपोवपा खातीर आम्ही लिमिटेड एंट्रीज घेतल्या. कारण सायडीन वाठारांत जे लोक रावतात तांकां 4 पर्यंत त्रास जावपाक जायना, तांकां तांची न्हीद वाट लागपाक जायना. आनी ताच्या खातीर हांव निलेश वेर्णेकाराचे
मना काळजाच्यान आभार मानता, कारण हो सिस्टमॅटिक टायमींग प्रमाणे हो टिमीन हो प्रोग्राम घेतला. हांव त्याच प्रमाणे हांगा आयिल्ले सगळे समस्त लोक, आमचे एक्स काउन्सिलर सीमा म्हाका दिसले थंय, मारिया दिसले, आनी एक मनीस जाणे हो खरो आयडिया हाडली प्रोग्रामाची, म्हजो मित्र म्हजो भाव सुशांत कवळेकार. ताजे शिवाय हो प्रोग्राम घडूंक शकचो नाशिल्लो. तो सदांच फाटीं रावता, पण ताणें वेळ आयला, ताणें फुडें सरत जाल्यार हांव आनी फुडें सरतलो. हांव सुशांत कवळेकाराच्या मना काळजांतल्यान स्वागतूय करता, आनी म्हजी भयण थंय सुभी बसल्या तिजें स्वागत करता, आनी त्याच प्रमाणे तांकां आभारूय मानता, कारण ताणें ह्या प्रोग्रामाक एक निश्ठेन काम केलां. आनी आमी सगळे जे आमचे स्पॉन्सर्स आसा त्या स्पॉन्सर्साचे मना काळजाच्यान आभार मानता. तो रुबेन जावं या रायकार ज्वेलर्स जावं, हेंचे सगळ्यांचे हांव परत एकदां चड उलयना, कारण प्रोग्राम हो शॉर्ट एंड स्वीट जावपाक जाय. हांव इतलें सांगूंक सोदतां की आमी स्लो एंड स्टेडी मोगो पक्षा तर्फे, माझे लिडर श्री सुदीन ढवळीकरा तर्फे, श्री दीपक ढवळीकरा तर्फे आनी कट्टर मोगोवादी जावन आमचें काम चालू आसा. स्लो एंड स्टेडी विदाउट पब्लिसिटी काम चालू आहा. जशे जशे दीस फुडें सरतले तशे तशे 2026 येतले, आमी फूल फॉर्मान येतले. पण आमची 24 वरां एम्ब्युलन्स सर्विसीस, आमची ब्लड बँक सर्विसीस, आमची लोकांक दिवपाची सेवा खंयच बंद पडूं ना, आनी केन्ना ती बंद पडची ना. कोणें म्हाका म्हटलें, दोतोर तूं बाउन्सर घेवन स्टेजीर येतलो काय म्हणून. हांवें आमकां बाउन्सराची गरज ना, आमी बुलेट घेवन भोंवपी एकटे मनीस. शेर जिंदा था, जिंदा है और जिंदा रहेगा, आनी आमचें काम सदांच चालू उरतलें. देवा झरेश्वर आमच्या फाटल्यान आसा, देव कटमगाळ आमच्या फाटल्यान आसा, आनी त्या देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें सरतले, सगळ्यांची एकवट घेवन फुडें सरतले, आनी सुदीन ढवळीकर, दीपक ढवळीकर बाईचो आशिर्वाद घेवन फुडें सरतले. आनी विनय बाई म्हज्या बरोबर सदांच आसा आनी उरतले, हेची म्हाका पूर्ण खात्री आहा.